फुलांच्या फुलांगोसानी तूच पोर मोळतले रातीच्या तारा राशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी मोज्या स्वप्नानी तू खेळयतले म्हाका मोगणानी मोज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे वेगे ये तू हातात हात घे तू मोगा नीस तुझो सांगात ती तू एक जाऊया आमी दोगां आज मुझे वेगे ये तू मेटाक मेट काढ तू मोगा नीस तुझो सांगात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नाका दोन तरुण काळजाच्या मिलनाच्या संभ्रमांत वांटेली जाऊच्याक आमी सर्व हांगासर जमल्या ह्या जोडयानं आपल्या लग्ना कार्याक एक अपुर्बाय असो दीस वेंचला 2025 वर्साचो पयलो दीस Ladies and gentlemen, I wish a wonderful year ahead to each and everyone gathered here. May this year bring you a joy, success, and countless blessings. Happy New Year. कोणी विश करना म्हाका न्ही गे हॅपी न्यू इयर मगाचे न्हू दोन कुटुंबांत पटल्या सबार तेंपातावन आसा संभ्रमाचें वातावरण रायकुवर ग्रेशन आणि रायकुवर्ण विल्सी हांच्या काळजांचें जालां मिलन पटल्या सबार तेंपातावन ह्या जोड्यान पळयल्लें एक सोपान आपल्या मोगाच्या मनशांच्या सांगातपणान दबाजीक जावचें तांचें लग्न तुमच्या सर्वांच्या सहकारान सादर जावच्याक लग्ना कार्ये आयतें जालां हें सभांगण मुगाचें न्हू ल्हानपणांतावन भुरग्यांक वर्त्या मोगान वाडोवन आज तांच्या जिविताच्या वर्त्या दिसा तांचो संतोष आपणाचो संतोष म्हणले कोण आज हांगासर तांकां सांगात दिवन आसात व्हंकल न्हवऱ्याची आवय बापाय आनी तशेंच ल्हानपणार तावनच तांकां सांगात दिवन आयिल्ली तांची भाव भयणी आनी सगळे कुटुंब आनी सांगाता व्हंकल न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची लागशिल्लीं समेस्तां ह्या वेदीक येवच्याक आयते आसात ह्या वेळार घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया तांकां ह्या वेदीक स्वागत मागया
कुटुंबाचा त्यांनी वेदिर रावचे जायत गे मग न्हू आपल्या लग्नाच्या वक्ता होकल न्हवऱ्याक कुमकेक आणि लक्षिल्ल्यान सांगात दिवच्या खातीर दोनी कुटुंबाच्यांनी एक हँडसम चलयाक देडो जावन आणि एक सोबीत चलयेक देडी जावन वेंचला तर आमचे हात लागी हाडया घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया देडो आणि देडयेक ह्या वेदीक स्वागत मागया मग न्हू आतां ती घडी उदेल्या ग्रेशन आणि विल्सन आणि स्वप्नेल्ली घडी एक घडी भर उबी रावया समजता दयेकन एक घडी भर उबी रावया व्हंकल न्हवऱ्याच्या येण्याक आमी आयते आसा विथ युअर वंडरफूल स्माइल्स गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ एप्लॉज टू द न्यूली वेडेड कपल मिस्टर अँड मिसेस ग्रेशन अँड विल्सी समजता आमी आमची बसका स्वीकार करया आयच्या सब्रमाच्या वक्ता अपूर्बेन सोपसो नवरो ग्रेशन विल्फ्रेड डिसोजा प्रस्तुत अबुधाबींत अकाउंटंट जावन तो वावर करन आसा आनी तशेंच ताची मोगाची व्हंकल विल्सी मॅथ्यू टिचर जावन ती वावर करन आसा एक पटी हात उखलून सैऱ्यांक पुरा हात वेव करा पाटी हात वेव करतात की हाय म्हणटात की तांकां आनी तशेंच आवय बापाय दोगांयकी सांगात दिवन आसात न्हवऱ्याच्या बगलेक तांची आवय बापाय सांगात दिवन आसात मानेस्त ग्रेगोरी आणि फेल्सी डिसोजा एक पटी हात उखला सैऱ्यांक पुरा पळया ओके आजचो गेल ओके आनी तशेंच व्हंकलेच्या बापायच्या जाग्यार भाऊजी आसा अमित आनी तशेंच मोगाची मम्मी आसा एल्सी मॅथ्यूज मम्मी इस्लान राव दी व्हंकलेच्या दिडीच्या बगलेक राव मम्मी तांकां पळयतना तुमकां खुशी जाता जाल्यार 2 ताळयो दी हांगी सगळे कुटुंब हांगासर सांगत आसा आनी न्हवऱ्याक सांगात दिवन आसात तांच्यो दोगी भयण्यो विनिटा आनी शरत आनी तांचे बाळ लविशा थंयसर आसात एक पटी हात उखला लोकांक पुरा पळया तांकांय 2 ताळयो आनी तशेंच आनी एक मोगाचे भयण आसा जॅनेट आनी मेल्विन आनी तांचें बाळ आसा मेल्वेटा हात उखलून एक पटी वेव करा आनी तांकांय ताळयो दिया ताळयो दिवच्यान कितेंच उणें करनाकात मोगाच्या न्हू आजू 9वें वर्स इल्लोसो जोश जाय आमचे लागीं आनी तशेंच व्हंकलेच्या बगलेक तांची भयण सौम्या आनी अमित आनी तशेंच तांचें बाळ आसा एडोनीस तुमी कित्या बाकी तुमी हात उखलून हाय म्हणा सगळ्यांक ओके तांकांय इल्ल्योश्यो ताळयो उण्यो जाल्यो न्ही गे ह्या सगळ्या कुटुंबा तर्फेन हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक बऱ्यांतलो बरो मोगासो मानाचो स्वागत हांव पटयतां समेस्तांक स्वागत सुस्वागत वेदीर व्हंकल न्हवरो आनी देडे दोड्यांक सोडचें आनी तुमी तुमची बसका स्विकार करच्या पयलें हांगासर फाटी येया ओके बसका स्विकार करच्या पयलीं आनी की काम आसा वचूंक हांव सांगता सगळे कुटुंबा सांगाता व्हंकल न्हवऱ्या फुडें येवचें हांगासर अपूर्बाची केक आसा न्ही गे पळय बुक्को देडये लागीं दिवचो ग्रेशन तुजे हात काल्ले आसात न्ही गे एक हातान व्हंकलेक तुज्या अरावंड धर आनी एक हातांत थंयसर केक कातरच्या खातीर सुरी आसा न्ही गे दोगांयनी सांगाता ती सुरी हाती घेवची आनी केक कातरची पयलें एकामेकाक खावची उपरांत इस्ल्या कोशिल्ल्यांक खावची ताच्या उपरांत तिसल्या कोशिल्ल्यांक खावची ह्या वक्ता आमी पळयता आसतना थाळयेचो शिवर वतया आनी तांकां अभिनंदन पाठवया
होकलनवरो सगळ्या तांच्या कुटुंबा सांगाता हांगासर आसली केक आतान एकामेकाक खवयल्या आनी तीच गोडसाण आमकां समजता की पवित करच्याक ती कशी पावतात तांचे तर्फेन आमी बशिल्ल्या कडेच संभ्रमाच्या वखदा केक तशेंच वायन घेवन आतां फुडें येतात महिमा कॅटरर्स पेरमोदे हाचे सांदे. Ladies and gentlemen, get ready to indulge your senses with Mahima Caterers, where taste meets excellence. We're here to make this celebration truly unforgettable, serving you flavors crafted with passion and care. Let every moment be enhanced with the taste of excellence. Here we are, Mahima Caterers, Permudhe, bringing excellence to your table. Mahima Caterers. Mahima Caterers. Mahima Caterers. Mahima Caterers. वचनो एक जोडे लग्ना बंदांत एक जाता आसतना दोन कुटुंबां एक जातात आनी दोन कुटुंबां एक जाता आसतना दोनी कुटुंबाची सैरी एक जातात. त्याच प्रमाणे ग्रेशन आनी विल्सी हांच्या दोनी कुटुंबाची 6 जाणां सैरी सर्व आमी हांगासर जमल्या आनी जमलेल्या समेस्तांक एक गोडशी केक तांणी दिल्या आनी ती केक आमी खाता आसतना जे कितें केकीची ती गोडसाण आसा तांच्या लग्ना जिवितान ती गोडसाण सदांच आसून दी म्हणली आमची समेस्तांची आशा आनी आमी समेस्तां तांकां एक सुकाळ लग्ना जिवीत मागता. मगचनो वेळ आसा व्हंकल न्हवऱ्याक बरी बोळ भलायकी मागची. आमा समेस्तां तर्फेन बरी भलायकी मागच्याक एक फावो त्या व्यक्तीक व्हंकल न्हवऱ्यान तशेंच तांच्या कुटुंबाच्यानी विंचला. फावो तो व्यक्ती कितें की म्हळ्यार ग्रेशन आनी विल्सी हांचे दोगांयचे ते मॅथ्स टीचर जावन आसले. प्रस्तुत सेंट जोसेफ हायर प्रायमरी स्कूल बचपे हांगासर मुखेल मेस्त्री जावन ते आपलो व्हरतो वावर वा सेवा दिवन आसात आनी कोयर मेस्त्री जावन ते फामाद एक बरे सिंगारी ते जावन आसात बरे उलोवपी आनी प्रत्येक तरान ह्या दोनी कुटुंबाक लागशिल्ल्यान ते वळखतात. आमच्या तुमच्या समेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजान हांव विनंती करता भलायकी मेस्त्री मानेस्त ऑलविन नोरोन्ना तुमी फुडें येवच्या. देव बरी सांज हांगा जमलेल्या तुमकां समेस्तांक गुड इवनिंग. आज नव्या वर्स आराम जाला. सर्वांक हांगा जमलेल्या सर्वांक नव्या वर्साचे हांव शुभाशय पाठयतां. म्हजी परत्यान वळखून दिल्ल्या कार्यनिर्वाहक तुकाय देव बरें करूं. आज दोन काळजांमध्ये दोन जिवांमध्ये दोन घराण्यांमध्ये संबंध रुता जाला. ह्या संभ्रमीक दिसा ग्रेशन आनी विल्सी तशेंच ग्रेगरी सोस आनी एल्सी मॅथ्यू हांच्या घराण्यांक पयले सुवातेर हांव परबी पाठयतां. अभिनंदन तुमकां. कंग्रॅच्युलेशन्स. प्रत्येक तरान ग्रेशन आनी विल्सी तुमच्या जिवितांत एक नवें आराम जाला. नवो पवित्र साक्रामेंत तुमी जोडला. ह्या सुवाळ्यार विशेष अभिनंदन तुमकां. दस्तुरे प्रमाणे दोनी कुटुंबांची वळख हांव करून दिवंक आसा. दोनी कुटुंबां आमच्याच फिरगजेची. व्हंकलेची आवय एल्सी मॅथ्यू तुमी उबे रावल्यार सगळ्यांक तुमची वळख कळटा. सादी मनीस कश्टी. तिजो पती मॅथ्यू देवादीन जाल्या नंतर कुटुंबाची जबाबदारी खाण घेवन कश्टांनी आनी वर्त्या मिनातेन आपल्या भुरग्यांक बरें शिकप आनी देणी लाभोवच्याक तिची वावंट वर्ती. ह्या सुवाळ्यार हांव तिका सर बरें मागतां. मलगडेंदू सौम्या मॅथ्यू अमित रुडॉल्फ पिंटो लागीं लग्नांत एकवटून तांकां एक चरको भुरगो आसा एडोनिस पिंटो. खंय लिपला? ओके. हें कुटुंब वालेन्सिया वस्तीकरण आसा.
दुसरेंदू विल्सी मॅथ्यू आईचे व्हंकल भोव सुटसुडीत आनी चतूर हाका बरें वळखता हांव. हाका ल्हानतना हांव जाणा तोंडार केन्नाय हांसो संतोष मस्त उलयता. सेम डू यू टॉक नाव ऑल्सो? ओके ग्रेट. मस्त उलयता. ताची कोंकणी मात्र आयकूंक मस्त कशी जाता. ताच्या दोळ्यांनी मस्त पर्जळ आसा, पोखरीपणां उजवाळटात. घर बरें सांबाळटा, बरें रांदता म्हूण म्हाका ताच्या शेजाऱ्यांनी सांगलां. प्रस्तुत विल्सी फर्स्ट क्राय इस्कॉलांत शिक्षकी जावन वावर करते आसा. होरें ताचें गुटाम म्हाका लागशिल्लें. ग्रेगरी पिंटो एक कश्टी साधक. जिवितांत कितलीं आनवारां आयल्यारी, एका दोळ्याची दिश्ट होगडायल्यारी धैर्य सांडिनासता थकानांतल्या वावरान आपल्या कुटुंबाक दिगो दिवचो बऱ्या फुडाराक उतरायिल्लो मानेस्त हो. ताची पतीन फिल्सी डिसोजा भोव सादी आनी आपल्या पतीक वर्तो सांगात दिल्ली स्त्री. बशेत बसा. ह्या जोड्याचे निमाणेंदू हांव निमाणेंदां सुरू करता. निमाणेंदू वॉयलेट जॅनेट डिसोजा कार्कळ आजेकार ह्या फिरगजेच्या मेल्विन मिनेजा लागीं लग्नांत एकवटून हांकां एक चली भुरगें आसा मेल्विटा, केळोंत आसा. मोदलेंदू विनिता डिसोजा सकलेशपूरच्या शरद कॅस्टेलिनो लागीं लग्नांत एकवटून हांकांय लाविशा म्हणलें एक चली भुरगें आसा. थंय आसा चिंता. ओके थंय बसलां गे सकयल आसा. ओके. आनी मलगाडो आयसो होरेत ग्रेशन विल्फ्रेड डिसोजा. आपलें शिकप समतस थोडो तेंप गांवांत वावर करनासलो. प्रस्तुत अबुधाबीन अकाउंटंट जावन वावर करते आसा. ग्रेशन एकदम मोवाळ सादो मिताभाशी तें उलयता वो उलयना. उलोवणें मस्त उणें. बापायक खांद्याक कान दिवन आपलें घराणें उदरगते तेवशेन सोमकोनच्याक तसो वावर मोठो. ह्या चेरक्याकी हांव ल्हानतावन देखून आसा. कसल्याय वायट सवयांक खोट्या सहवासाक वळख जायनासता देखी बरीत तरणाटपण जियेल्लो अपुरबायचो भुरगो. विल्सी लाकी. विल्सी संगी मेळून एक अपुरबायचें कुटुंब ही दोगांय बांदतलीं म्हूण अखंड बरोवसो म्हाका आसा. यू कूक वेल नो? ही इज नायस. ही ईट नायसली. ग्रेशन आनी विल्सी ही दोगांय म्हजीं विद्यार्थी. हांवें हांकां मॅथ्स शिकयलां. हांव तांकां आतां फाटीं क्लासीक आपोवन व्हरता. इट्स ओके. लिटल क्लास टू यू. आज तुमकां दोगांयकी हांव कुडसूंक आनी गुणसूंक मात्र शिकयतां. जस्ट एडिशन एंड मल्टिप्लिकेशन. ओके. लग्न जिवितांत कळसूंक ना, बागसूंक ना. नो सबट्रॅक्शन, नो डिविजन. आसतना तुमी सांगाती. यू आर ॲडेड अँड मल्टिप्लायड टू गिव अ सिंगल प्रोडक्ट. तुमची देणी, तुमची संपन्मुलां, तुमच्यो सवयो हें पुरा कुडसिया. ॲड देम. तुमचो मोग गुणसिया. मल्टिप्लायड. खंयच्याय कारणाक लागून एकामेकांतान कळसून सबट्रॅक्ट जावन मेकळीं जायनाकात. ही वस्त म्हजी ती तुजी, ही आस्त म्हजी ती तुजी म्हणलें डिविजन नाका. नथींग टू डिवायड. तुमी दोगांय शिकपांत मॅथ्सांत हुशार आसल्यात. आयचे मॅथ्स समजले म्हूण चिंता. सदां न्ही तुमकां परिक्षा आसतली. तुमी पास जावंक आसा. डीड यू अंडरस्टँड? व्हेरी गुड. विल्सी आनी ग्रेशन काजार एक पवित्र बांद. मोगार पडून तातूंत सुफळ जावन लग्न बांदान एकवटल्लें अदृश्टवंत जोडें तुमी. सगळ्यांक नशीब मेळना. हो मोग पवित्रकाय तुमी सासणाक सांबाळूंक आसा. हाचे आदीं मोगार पडून आसलेल्या जिणयेक आनी मुखल्या काजारी जिणयेक फरक आसा. देर इज डिफरन्स. एकामेकाच्या व्यक्तित्वाक, एकामेकाच्या वावराक, एकामेकाच्या कुटुंबा सांद्यांक मान आनी गौरव दिवच्याक तुमकां जबाबदारी बांदता. तुमचे मदें किरलल्लो फुल्ललो मोग वाडोवन पोस करचें वातावरण निर्माण करा.
आसता तुम्ही दोगांनी एक जीव, एकामेकाची, एकामेका विश्वासी, एकामेका अकाउंटेबल. हे चिंताप लग्नाची पवित्र काही सांबाळटा म्हणल्यार सत तुमच्या काळजांत गुण रोंबो. आनी निमाणे हे लग्न दोन घराण्या मदलें म्हणल्यार उडासाक दवर जाय. वरे विंगड काजारी जिवितांत तुम्ही एकसूरपणाक निसरतात. दोन्ही घराण्याच्या संध्यासांगी सांगाताची येया ल्हानतान आसुल्लो रक्ताबांद आनी घट करा. तुमच्या संतोषांत कश्टांनी समस्या येताना तुमकां सांबाळूंक, आदर्सूंक, सुदारसूंक, तुमच्या संतोषांत भागीदारां जावंक सर्वां सांगता आसतली. मोगाच्या ग्रेशनांनी विल्सी हांगा जमलेल्या सोमेस्तांच्या नांवान एक अपुर्बायेचे, सुखा समृद्धेचे, शांती समाधानाचे, गुणेस्त भुरग्यां बाळांच्या देण्यांचे, मेनी चिल्ड्रन, लग्न जिवीत हांव तुमकां मागता. तुमचो मोग वाडो, एकामेकाच्या सांगातपणान हर एक सूख तुमकां लाभो म्हणल्या मागण्यान म्हजी उतरां संपयता. कंग्रॅच्युलेशन्स. यू टॉक मलयाली रायट? इट विल बी टू यू. సంతోషకరമായ దాంపత్య జీవితం. ఓకే, ఈ వధువరం మాగ్ ఎండే వివాహ మంగళ ఆశంసకల్. Am I correct? Okay. Thank you. देव बरें करूं. शिकयल्ल्या मास्टराक भलायकी केमिस्ट्री जाणून दिसतना क्लास काणग्यांचे शुअर असले नाही गे, पण क्लास कशी काण गेल्या, बरी काण गेली नाही गे. ल्हान आसतना तुमकां 1+1 कितले शिकयल्ले मास्टरान? 2 म्हण शिकयले गे. आज 1+1 तुम्ही 1 नंतर जाल्यात नाही गे. कितें म्हणटात पळय गे? 1+1 मास्टराक रॉंग प्रूव केले तुम्ही. 1+1 1 जाल्यात आणि हे 1+1 मुखल्या वर्सांनी कितले जाता गे राखून पळया नाही गे. भोव बरें, भोव अपुर्बाच्या जोगत्या उतरांनी दोन्ही कुटुंबाची वळख करून दिल्या आणि तशेंच गरजेचे लग्ना जिविताचे थोडे इशारे तुमकां दिल्या आणि जमलेल्या समेस्त तर्फे तुमकां बरी बळ भलायकी मागल्या. भलायकी मेस्त्री म्हणेस्त ऑलविन नोरोण्णा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगशनो होकल नवरो आज तांच्या लग्नाच्या दिसा हांगासर तुमकां समेस्तांक पळयत आसतना तांच्या काळजांत सुमार बोगनां आसात. वर त्या बोगनां सवय ती हांगासर उबे रावल्यांत आनी ती बोगनां आमचे समोर दवरच्याक ती आयते जाल्यांत. विनंती आसा ग्रेशन होकले बराबर फुडें येवच्याक तुमच्या काळजांतली जी कितें बोगनां आसात ती आमा समोर दवरच्या. देव बरो रात दिवन तुमकां समेस्तांक आनी हॅपी न्यू इयर टू यू ऑल. पयल्यान पयले हांव अर्घ पाठयतां धन्य देव असो आयचो हो बागी दीस फावो केल्ल्या खातीर. हांव आभारी जावन आसा म्हज्या पप्पा मम्मीचे. कश्टवावटीचे जिणे मदें म्हाका बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडाऱ्याक पावल्या हांव तांचो उपकार बावरतां. आनी हांव उपकार बावरतां म्हजी भयण विनिटा आनी जानेट आनी म्हज्यो भोवज्यो शरत आनी मेल्विन. हे कार्य बरे तरेन चलोवंक तांणी मस्त वावंट काडला. हांव उपकार बावरतां विल्सीच्या पप्पा आनी मम्मीचो. ल्हानतन आज पर्यंत ताका देव बिरांतीन वाडोवन सांबाळ ताचें जतन घेतल्याक आनी आज म्हजे सांगातीन जावन म्हाका तांणी दिल्ल्याक हांव तांकां उपकार बावरतां. आनी हांव उपकार बावरतां विल्साचे भयण आनी भाऊजीचे विल्सीक स रितीन आदार दिल्ल्याक. हांव उपकार आठयतां आमचे रिस्पेर केल्ल्या मानदीक बाब रोनाल्ड कोटिनो आनी म्हजो काजीन भाव मानदीक बाब आयवन पिंटो. आनी हांव उपकार बावरतां भलायकी मागलेल्या आमचो मॅथ्स टिचर दोगांचो मॅथ्स टिचर ऑलिन नोरोण्णा. हांव उपकार बावरतां म्हज्या कुटुंबादारांक वाड्याचो गुरकार स्टॅनी डिसोजा आनी सर वाड्याकारांची. आयची रुचीक जेवण तयार केल्ल्या महिमा कॅटरस वेदी सोबेल्या पार्टी क्युरेटर्स DJ जॅक्सन आनी MC केल्ल्या जॅक्सन सिद्धा काट्टे आनी म्हजे आपोवण्याक उलय दिवन हांगासर येवन कार्य सोबेल्याक तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. ನನ್ನ ಕರೆಗೆ ಹೂಗುಟ್ಟು ಬಂದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸುಸ್ವಾಗತ आणि ಧನ್ಯವಾದಗಳು. Thank you so much.
ಹಂಗೈಲ ಸರ್ವಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರೆ ಕರು ನಮ್ಮ ಆಮಂತ್ರಣವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿರುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. भोव अपुर्ब्याच्या उतरांनी आपल्या काळजांतली बोगणां आमचे समोर दवरल्या होकल आणि नवरो ग्रेशन आणि विल्सी हांकां आमी अभिनंदन पाठवया. देव बरें करूं म्हणया. मुगेशनो ग्रेशन आणि विल्सी आणि एक नवी सुरवात केल्या. ही सुरवात बऱ्या सुकाळ संपत्तेच्या लग्न जिविताची जावन दी म्हणून आमी आशेवया. लेडीज एंड जेंटलमॅन, लेट अस ऑल रेज अवर ग्लासेस टू लव, हॅपीनेस अँड may your marriage be filled with joy, endless happiness and cherished moments. आमच्या हातांतलो ग्लास उखलून धरया. सर्व सांगाता म्हणया. Cheers. देडो आणि देडीचे ओळख दिवंक ना नाही गे. ओके, तांचे कडेन इल्लें उलया. ओके, तुमची वळख तुमीच करून दिवची. नांव, गांव आणि नवऱ्याक तूं कितें जाय जाय म्हण सांगचें. म्हजें नांव नेल्सन. हांव प्रस्तूत सिनियर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन ॲक्सेंचरान काम करना आसा. हांव गांवान पेजारचो. हांव म्हजो काजीन बट देडे लागीं उलयलो गे. देडे लागीं उलयला गे. उलयला गे. 2 ताळयो दी आमच्या देड्याक. ओके, आतां देडये अवकाश तुवें वळख करून दिवची जाय ती. तुजो नांव, गांव आनी व्हंकलेक कितें जाय जाय. हांव सोनल मेलिसा, हांगात बचपे फिरगजीची. हांव आतां प्रस्तूत प्रमोद कृष्णान कोयल एलपींत आर्टिकल असिस्टंट जावन काम करना आसा. हांव विल्सीचें फ्रेंड. ओके, देव बरें करूं. होय, ताकाय ताळयो फावो जातात. दोगांयनी तुमकां थंयसर हांवें 2 चेरां दवरल्या. थंय बसून उलया जाय गे. मुगाचे न्हू एकामेकाक स्वप्नाचे रायकुवर आणि रायकुवर न जावन स्वप्नांत भेटल्ली. आज लग्ना मुखांतर एक जावन एकामेकाच्या काळजाची राय आणि राणी जावन आमच्या मुखार सोबण आसात ग्रेशन आणि विल्सी. ही तांच्या मोगांत इतली बुडल्यांत की एकामेकाक वेगयेंत आरावन धरच्याक आयते जाल्यात. म्हणजे मोगाचें नांव आतां वेळ येयला व्हंकल न्हवऱ्यान एकामेकाक बेगीन आरावन धरून तांच्या लग्ना जिविताचो पयलो नास सादर करचो अवकाश. ग्रेशन, तुज्या व्हंकलेक घे. फर्स्ट वॉल्सा खातीर फुडें येवच्याक विनंती करता. Colors and promises
What a wonderful moment we all experienced. Huge round of applause to the beautiful couple. Dance केला इतलो दूर गेला की एक वर्षभर बचपेच्या परिसरात जळारी आमचे ना जायती. I request all the young and old couples to join the groom and bride in the grand march. Clap. All the ladies fell for Rudolph Valentino. Yeah, back in those days. सगळा हात उगला Every time he said हात nice वर. and clean, cha-cha, he's gotta teach her a bloody Latin. But even Rudy would have felt the strain, making smooth advances in the rain. Oh, the sea ran off to sunny Spain. Hey, we while España, taking the Costa Brava. Hey, we while España, trying to teach us to manage. नाचो नेजे. Some cool love and meet señoritas bares. España, por favor. बसली लेशे ताळ्यो दिया बसली. Cálida, za, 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 za. Saior esteu alla vivago. Morgavas por questa. Cálida, za, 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 za. Cálida, za, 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 za. Saior esteu alla vivago. Morgavas por questa. ओके लेडीज पुरा इसल्या ना जेंट्स पुरा इसल्या. नवरो बाबू ओकलेक प्रपोज केलाय आता सकडा मुखार करीचे कितें म्हणटात नवरे बाबान ओकलेक प्रपोज करीचे न्हय गे. ओके बुक्को तूं घेवनचो तूं मुखार ये तूं दिसाचें न्हय गे सकडांक. ओके हांगासर तुका एक सॉंग घालता जायते उतरां घालतात तुवें प्रपोज करचें एक्शन केलें जाल्यार ताचे उपरांत हांगासर एक माणेस्त आसा तुमकां डॅन्स शिकयतलो. एक पोटी चलयांची स्टेप्पां एक पोटी चलयांची स्टेप्पां जायत गे. ओके माणेस्त हांगासर आसा तांकां हांव स्वागत म्हणटा तांकां तुमी फॉलो केल्या जाल्यार. ओके रेडी डीजे जॅक्सन रेडी. एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो मरती थी. नजरें झुका के शर्मा के गलियों से गुजरती थी. जब भी मिलती थी मुझसे पूछा करती थी प्यार कैसे होता है. आज के लड़के I tell you कितने लल्लू what to do. आज के लड़के I tell
Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. वंडरफुल. कसे पुरो झालं की नासो न ओके पाठीव सोंग ना रवा सेकंड वॉल्स असा नाही की तुमच्या पार्टनराक घे आता तुमच्या पार्टनराक 2 मिनटाचो नाच ओके तुमच्या पार्टनरा सांगात रवा होकल नवरो मोदे रवा तांच्या बोवारी वेडो गेला सर्वा होकल नवरो मोदे वसा ओके ताच्या बोवारी राऊंड कर नाकात तांचे सांगात रावचे तांचे सांगात असो वसा Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. It's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. नवऱ्या सांगता नाच केल्ल्या सर जोड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा घट्ट 2 ताळी दिया सर जोड्यांक ओके ओके पाटी वसा नाकात पाटींग गेली की वसन जाले की ओके हांगा सरी बुको काणयन हांगा सरी ओके ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ಅನುಶ್ರೀ ಬುಕ್ಕೆ ಸಿಕ್ಕಿತ್ತಲ್ಲ ಇದರ ಅರ್ಥ ಗೊತ್ತುಂಟಾ ಮದುವೆ ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮದುವೆ ನಿಮ್ಮದೇ ಅಂತೆ ಹಾಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ತಕ್ಕ ಗಟ್ಟು ದೊಂತಾಳಿ ಓದಿಯಾ मगचनो हांगासर आपुर्ब्याचे नाच सलोड वेल्लो आसा माणेस्त ताची मोठ्यान वळख करूंक कशी व्हरता हो आमच्या मंगळूरचो फामाद डॅन्सर तशेंच कोरियोग्राफर संदेश काटी पडला ताका जोरान ताळयो दिया तुमच्या कार्यांनी कसल्याच डॅन्साक तेंच कुमोक जाय तर ताका तुमी संपर्क करचे संदेश तुका देव बरें करूं आपल्या होकलेक तांबड्या साडयेर
साड्यार पळोवंक आश येता आनी हाचे खातीर गांवान गांव भोंवून पेंटे पेंटेनी काडून 1000 फावटी बोवाडो हाडून आयिल्ला आपल्या व्हंकले खातीर आपुरबायेचो साडो मगशनो आतां वेळ आसा व्हंकलबायेक साडो न्हेसोवचो साड्याक उठोवचे खातीर न्हवऱ्याचे भयण आसा विनीटा दायकन तांणी फुडें येता आसतना जॅनेट आनी एक भयण आसा दोगांयनी सांगता फुडें येवचें आनी दोनी कुटुंबाच्या स्त्रियांनी साड्याक व्हंकलेक आपण व्हरचे खातीर फुडें येवच्याक विनंती करता. बापा ग्रेशन आणि वेल्सी हांच्या नांवान आमकां समेस्तांक हांगासर एकठांय केल्ले खातीर आमी तुका अर्घ दिता. ह्या कार्याचो वांटो जावन आसच्या जेवणाचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां वत म्हूण मागता. हें जेवण सेंकवेच्या आमकां आनी तशेंच हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां वत म्हूण मागता. हें जेवण स्विकार केल्ले वरवीं आमचे कुडीक बळ गटाय आनी तशेंच प्रत्येक तरान ह्या दोनी कुटुंबां सवय आमचो बांद चड आनी चड घट जावं दी म्हूण मागता. त्या क्रिस्त आमच्या सोमे वरवीं आपल्या नवऱ्यान दिल्ल्या साड्यार सोबून फूल बगैराच्या सोबयार नेटोवन आपल्या नवरा बराबर परत वेदीक येवच्याक आयते आसा सोजा गेल्या कुटुंबांतली शेगुणाची सोन. व्हंकल न्हवरो दोगांय परत ह्या वेदीक येवंक आयते जाल्ले आसतना घट्ट ताळयांचो शिवर दिया तांकां ह्या वेदीक स्वागत मागया. घरा विवो पेटयलो एंडार घेवन रे सुंदर मुदी घालून रे बोटा तुवें तुकाच म्हाका भेटयलो एंडार घेवन रे सुंदर मुदी घालून रे बोटा तुवें तुकाच म्हाका भेटयलो. व्हंकल न्हवरो साड्या उपरांत आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यान कशें दिसतात कशें दिसतात ಹೇಗೆ ಕಾಣಿಸ್ತಿದ್ದಾರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕಾಣಿಸಿದ್ದಾರಾ ಚಂದ ಕಾಣಿಸಿದ್ರೆ ಅಷ್ಟೇ ಚಂದವಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಕೊಡಿ ನೋಡುವ. ಮಗಚನು
ग्रेशनाक स्वप्नांत भेटली रायकवरन जावं पावल्या ताच्या काळजाची राणी. आयच्या दिसा रेस्पेर मुखांतर ह्या जोड्यान घेतला सक्रामेंत मातृमणी. एकामेकाक भास दिल्या सांगता सारच्याक मुकली जिनी आनी आपले गडी उदेल्या ग्रेशनान विल्सीच्या गळ्यावरी सोबोवच्याक ती कार्यामणी. मगचन्नो होरेतबा फुडें सरता आनी अपुर्बाची कार्यामणी होकलेच्या गळ्या भोंवतणी सोबयता. घट्ट ताळयो आमी दिया, अभिनंदन तांकां पाठवया. सबार परमळीक आनी सोबीत फुलांनी गुंतल्ले अपुर्बाचे जेले व्हंकलवऱ्याच्या हाती आसात आनी ती आतां एकामेकाक जेले घालच्या फुडें येतात. लेडीज फर्स्ट न्ही, पयले विल्सी तावन ग्रेशनाक. ताळये सांगता इल्लीशी विसिला बोबू इल्ले कितें म्हणी आसल्यार इल्लें बरें जाता न्ही गी. विसिला गोलची कोणी आसल्यार विसिला घाला. ओ एक विसील आयली तांकां. व्हेरी गूड. हांगासर ग्रेशनाच्या मतींत एक सॉंग गुंत येत आसा काय. किस दिवंक गोई सॉंग गुंत येत आसा काय आनी तो विल्सीक पळोवन म्हणटा कितें म्हळ्यार म्हजें सांगता रिपीट करा जायत गे. ನನ್ನ ನಂತರ ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡಿ. ಹತ್ತಿರ ಹತ್ತಿರ ಇನ್ನೂ ಹತ್ತಿರ ಬೇಗ ಬಾ ಬೇಗ ಬಾ. ಹತ್ತಿರ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಸೌಂಡ್ ಬರೋ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ. कॉलेजला लिफ्टिक लागले गे ओढणं आज लागल्यार ओढणं मिळले चान्स म्हणून बरें करून लागायला लिफ्टिक. पासोडे हायर करचो वेळ व्हंकलवऱ्याच्या आवय बापायनी फुडें येवचें, व्हंकलवऱ्याक बेसांव दिवचें, ताच्या उपरांत पासोडे हायर करचें. पयले न्हवऱ्याच्या आवय बापाय लागीं विनंती करता इसल्या क्वेश्चन तावन येवचें. हांगासर दोन काळजां एक जाता आसतना दोन कुटुंबां एक जाल्यांत आनी हो संभ्रम दोन्ही कुटुंबाची वडिलां एकामेकाक पटलून धरन बुको आदल बदल करण मान करचे द्वारे व्यक्त करूंक खुशी पावतात. पयले लेडीज फर्स्ट दोगांयचे माम्मीनी फुडेचे फेल्सी आनी एल्सी न्ही गे मुखार सरा. कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशिवाय इल्लो राग इल्लो मोग इल्ली लढाय इस घरांतली नानोस्काय. कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशिवाय इल्लो राग इल्लो मोग इल्ली लढाय इस घरांतली नानोस्काय. ये अमित आणि ग्रेगोरी हांणी बुको अदल बदल केला आणि हांगासर
सासूमाय आयती आसा जावयाक मोदी शिवच्याक तुम्ही पुढे येऊन जावयाक मोदी शिवच्याक विनंती करता. मुखलें कार्य उपसून दिवचें कार्य उपसून दिवचें आनी उपसून घेवचें कार्य. एक माली फुलांचे जड लायता. जड लायिल्ल्या उपरांत तसो बरो करून पोस करता. पोस केल्या उपरांत फुलांच्या जडार बोंगो जाता म्हणसर ताची बऱ्या रितीन जतन करता. आनी जडाचेर बोंगो जावन येता आसतना मालीक खुशी जाता, कळी जाता की बोंगो आसलें फुलोन फूल जावच्यार आसा म्हण. आज मोगाशानो बचपेच्या विल्सी आपल्या कुटुंब म्हणल्या वडतांत फुलल्लें फूल आनी ह्या फुलाक आपणावन आपल्या काळीज म्हणल्या आलतारीर सोबोवचे खातीर वरेद बाब आपल्या कुटुंबा बराबर हांगासर आमचें सगळें आयत जाला. एका कुशीन व्हंकलेच्या कुटुंबादारांक दूख भोगता तरी आनी एका कुशीन एक आपुरबायचो जावं मेळ्ळा आनी आपुरबायच्या कुटुंबाक आपलें दूख येता म्हणली खुशी आसा. आतां पयल्यान पयलें व्हंकलेच्या कुटुंबा तर्फेन उपसून दिवची उतरां उलोवचे खातीर मणेस्त आल्वीन फुडें येतात. मोगाच्या क्रिश्चना केल्ल्या घरच्यांनो, आज हांव हांगा आसा विल्सीच्या मम्मी आनी ताचो डॅडी 2 वर्सां पयलीं अंतर उरलो. तांच्या नांवान तशेंच बहीण सौम्या आसा, भाऊजी आसा. तांच्या नांवान तांच्या काळजांत कितें भोगणां आसात हांव सांगूंक आशेतां. सुमार मस्तू कश्टांनी आनी भोव मिनतेन ताका तांणी व्हड केलां आनी तांची मिनत हांवें देखल्या एक बऱ्याशा गुणांनी आनी ताका संपूर्ण एक स्त्री जावन तांणी ताका रुपीत केलां. भोव सोबीत तें, भोव चतूर तें. आज तुमच्या कुटुंबाक तें येता आसतना तांच्या काळजान मस्त दुखां आसा, दूख आसा. तरी संतोशान कित्याक एका भुरग्याचो फुडार करूंक फुडार जातना सगळ्यांक संतोश जाता. त्या दुखान तशेंच संतोशान तांच्या कुटुंबांत तुमच्या कुटुंबाक ती ओपून दिता आसतना तुमच्या कुटुंबांत तुमकां दोगां चलयो धुवो आसात. हें तिसरें धूव म्हूण तुमी चिंतून ताका काण घेवचें. तशेंच ग्रेशन एक तुजी स्त्री जावन ते येता आसतना ताका तुजें जीणभर मोगान तुमचें काजार जिवीत सुखा संतोशाचें जाय तर मोगान ताका पळोवचें. थोडी फावटी ल्हान सुखी घडटात मनशाचें व्यक्तित्व तें सुखी पुरा तिदवूंक एकामेकाक तिदवून एकामेका अंडरस्टँडींग जावन एकामेका एडजस्ट जावन ताका आसा तशें तुवें स्विकार करचें, बदलूचें न्ही. तुकाय तें आसा तशें स्विकार करतलें. तुमचें काजार जिवीत एक सुखाचें जावं दी म्हणल्या बरोवशान आनी ह्या भुरग्याक तुमी बऱ्या तरान पळयतल्यात, ताका मोगान एका राणये भशेन वागयतल्यात म्हणल्या बरोवशान आमी ताका तुमच्या कुटुंबाक ओपून दिता. भोव बरें, भोव अपुरबायची उपसून दिवची उतरां मणेस्त ऑलवेन आमचे तावन आतां न्हवऱ्या तर्फेन जाप दिवंक आसा ग्रेशना तर्फेन आनी हाचे खातीर उपसून घेवची उतरां उलोवचे प्रदीप सल्डाना फुडें येतात. मोगाच्या एल्से, तुका तुज्या आवय बापायन आनी तुज्या भयणींनी बऱ्या तरान वागोवन देव बऱ्यान दीन तुका वागोवन एक बरो फुडार दिवन आज ग्रेशन संगी लग्न करणं ताच्या हाती उपसून दिता आसतना ग्रेशन तुका मुखलो फुडारांत बऱ्या तरान सांबाळटलो. ताचे संगीत ताचे आवय बापाय, भयण, भावजी आनी सगळीं ताच्या कुटुंबाची तुका बऱ्यान पळयताली म्हणून
क्रिशन आणि ताच्या कुटुंबाची तुका उतारबास दितात. अपूर्बाची ओपसून घेवची उतरावले त्या नवऱ्या तर्फेन मानेस्ते प्रदीप आणि हांगासर मगाच्यान जमलेली सर्व उबी रावया आणि आमचो उजवो हात अकलबाया तेवशेन ह्या जोड्या तेवशेन उबान धरया. देखून भुरगीं इल्ले आवाज करनासा तांकां सांबाळा बेसांव दिता आसतना. ग्रेशन आणि विल्सी हांच्या लग्ना जिविताक कबलत दिल्लो वाडा आणि सडा संसार बरापण आमच्या पुर्वजांक आशिर्वादीत केल्लो सर पदवेदार देव ग्रेशन आणि विल्सीक आस्तावन एक बऱ्या भलायकेचे सुकाळ संपत्तीचे लग्न जिवीत फावो करून दी आणि ताका आपल्या उत्तीम आशिर्वादाने बरं दिवन मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हो बरें व्हंकले गेल्या कुटुंबाच्यांनी नवऱ्या गेल्या कुटुंबाच्या व्हंकलेक ओपसून दिवचे. उकलून दितात काही ग्रेशन कितलो वेळ उकल धरताय पण पळोनच आसलो ओगे येत रावला. सर्वां परत उबी रावया. ह्या घडयेक दायकान उबी रावा समजता उबी रावा. ह्या अपूर्बाच्या घडयेक सर्वेस्पराक आमी हरसिया आनी सांगाता ताळे मेळोन गावया लावदाते. Cheers to Gresham and Wilsey. Hip hip. Hip hip. Hip hip. मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्घा पाठवूया. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्घा पाठवूया. हात सोडून एक साला उभी तालताया मुदी तो
मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दी सोडून दी साक्षी सान्या रात आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दी सोडून दी साक्षी सान्या रात एक बाय एक बाबू आमका जायचल्या मग परत करूया कांका घेऊन मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found you. I'm coming to get you. Yeah, we have a connection. That's right. 'Cause girl, I'm not letting go. I'm gonna make you feel right. Oh yeah. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found you. Too much to ask for, really so tough. Find yourself moving with the sex to the drums. Got my hands full, grabbing on the girls. Hands up, just floor chilling with a whole 2 cups. Can't stop spilling 'cause I'm drunk as fuck. And my song comes on and the club goes nuts. Yeah, every province I go, sleep till y'all sleep, best that y'all know. Running around and doing all these shows, round the whole globe. I come, you go girl, ain't you need to think of it. Just a ride for the night,
Party or you into it. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. Finally found you. Finally found you. Finally found Rhythm of love. Slowly creeping. Thinking of you. My heart is breaking. Rhythm of love. Rhythm of love. Rhythm of love. Rhythm of love. कशीही कोणा एक दिस म्हाका तुजेर हाय भूल जाली बेसुवाली फसवाली बेसुवाली फसवाली तुझ्या मुखान हांव पिशी जाली रे म्हाका लव जाला म्हाका प्यार जाला तुझ्या गालांचो म्हाका मोग जाला म्हाका लव जाला म्हाका प्यार जाला तुझ्या वंटांचो म्हाका मोग जाला चलयांक हांव पळय नातली पळयल्यारी हासना
so many ways to love you. Many ways to love. Oh my God. One more time for the bass. To love ya, maybe I can break you down. There's so many ways to love ya. Got me like, oh my God, so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh.
Come on, show me energy. Well, sing this one, sing this one. Yeah, sing it.
Precious heart, feel it. Got it all, believe it. When you forget about it, if you forget about it, 'cause this is Africa. This time for Africa. तांबडी चांबडी चमकते उन्हात लका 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 तांबडी चांबडी चमकते उन्हात लका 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 तांबडी चांबडी चमकते उन्हात लका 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 तांबडी चांबडी चमकते उन्हात लका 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 तांबडी चांबडी ही चमकते उन्हात लका लका दिसा पांढरा शर्ट खाकी पण टाकून मिठा कडक चेहऱ्यावर तेजपणे चक्का चक्का आवाजात वजनी बोलल्या ते नासातात म्हणून तर ऐकणारे नाव घेतात हक्कानं जे तुला डाग दिसतात अंगावर माखलेलो मातीच्या रंगात जे पण काही दिलेले देवानं मिरवतोय हक्कानं क्लब मध्ये क्रिटिक तर मराठी वाचणारा संकास आपल्या कामात नाही कधी काय शंका क्राऊड मध्ये दंगा बघ साक्षीला जनता इकडं जाशील तिकडे आपलाच डंका पद्धतशीर कारागिरी जिंकणीवर मारलेला आहे रंदा मी गाडीवर फिरताना ते उन्हात लका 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 तांबडी तांबडी चमकते उन्हात लका your right hand in, you put your right hand out, you put your right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out, you put your left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey
on the